मोगाल भावा भयणांनो, आमी क्रिस्त येण्याच्या काळांत आसा. आयज क्रिस्त येण्याचो दुसरो आयतार आनी क्रिस्त येण्याचो केरीत काळ क्रिस्ताचे येण्याक तयारी करपाचो काळ. आनी आमी केरीत भाशेन तीन क्रिस्ताचे येण्याक ह्या काळांत आमी तयारी करता. पयले सुवातेर जेजू क्रिस्ताच्या पयल्या येण्याची तयारी. 2024 वर्सां आदीं सोमी जेजू क्रिस्त बेल्ल्या शारान गोरवाच्या गोट्यान जल्माक आयलो. ही घडणी आमी ह्या म्हयन्याच्या 25 तारखेर डिसेंबराच्या 25 तारखेर संबोरमतली. ही संबोवणी बरे भाशेन करून ही पयली तरेची तयारी. दुसरे सुवातेर आमी जेजूच्या निमण्या येण्याची तयारी करता. संवसाराच्या शेवटाक राजा दोनी नितीवंदार कसो जेजू आमकां मेळूंक येतलो. तेय बी येण्याक जेजूची आमी तयारी करता. आनी जेजूच्या पयल्या आनी जेजूच्या निमण्या येण्या मदें आमी जेन्ना संवसारान जियेता तेन्नाय बी जेजू आमकां मेळूंक येता. तेय येण्याक आमी तयारी करता. जेजू केरीत भाशेन आपल्या संस्कारा वरवीं आमकां मेळूंक येता. केरीत भाशेन मिसाचे भेटेन आपल्या उतरा वरवीं तो आमकां मेळूंक येता. वेगवेगळ्या मनशां वरवीं तो आमकां मेळूंक येता. ह्याय येण्याक क्रिस्त येण्याचो काळ तयारी करपाचो काळ. सो ह्या क्रिस्त येण्याच्या काळांत आमी हे तीन जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमची तयारी करता. सो ही तयारी कशी जावची, कशी आमी सोमी जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक तयारी करची. आयच्या शुभ वर्तमानाक आमकां बरो एक उदाहरण मेळटा, एक बरो मनशाची खबर मेळटा. तो म्हणल्यार जुआंव बावतिस्त. जेजूच्या पयल्या येण्याची तयारी करूंक देवा बापान ताका धाडलो. लोकांची मनशां कोणाची काळजां तयार करूंक सोमी जेजू क्रिस्ताक घेवंक ताका धाडलो. आनी हो जुआंव बावतिस्त प्रवादी आयज आमकांय बी ह्या क्रिस्त येण्याच्या काळांत जेजूच्या तिनूय येण्यांक कशे भाशेन तयारी करपाक जाय ते आमकां तो शिकयता. जुआंव बावतिस्त म्हणटा, सर्वेस्पराचो मार्ग तयार करात, ताच्यो वाटो नीट करात. आमी जाणाव आमचो देशाचो व्हडलो फुडारी जेन्ना भेटूंक येता, मेळूंक येता तेन्ना आमचे रस्ते बरे सुडसुडीत जाता, हॉट मिक्स करता. सोर भोंवतणी नितळसाण दिसतीक पडटा. तेय काळार जेन्ना राजा फुडारी लोकांक शारांत मेळूंक येतालो तेन्ना सगळे मार्ग सोर भोंवतणी नितळसाण सांबाळटाले. आनी जुआंव बावतिस्त उगडास करता, फुडारांतलो फुडारी, राजाचो राजा आमकां सोडवणदार मेळूंक येवचो आसा. देखून आमचें हें काळजां आमचें जिवीत सारकें करून ताका भितर घेवंक मार्ग सारकें करूंक जाय म्हणटा. आनी केरीत भाशेन तीन वस्तूंचेर आमचें लक्ष घालूंक जुआंव बावतिस्त आमकां आपयता. पयले सुवातेर जुआंव बावतिस्त सांगता, दर एक फाळकें भरून काडात म्हणटा. एवरी व्हॅली मस्ट बी फिल्ड इन. आमी व्हॅली फाळकी म्हणल्यार कितें जाणां, लो लायिंग एरिया. आमच्या रस्त्यान जेगून जेन्ना फोंड पडलेले आसतात ताचेर गाडी चलोवपाक जायना, ते फोंड भरूंक जाय, मागीर आमच्यान गाडी मोटर बरे भाशेन चलूंक येता. फाळकें भरून काडप म्हणल्यार कितें, म्हज्या जिवितान कितें जेजूक घेवंक आडकोड आसा, कितें उणें आसा तें भरून काडप. देखीक घोडे म्हज्या जिवितान म्हाका घोडे देवाची ओळख ना, हो खोंडारो आसा, हे खोणकूल आसा. देवाची ओळख पवित्र पुस्तक वाचून शिकून हो खोंडारो भरून काडूंक जुआंव बावतिस्त आमकां आपयता.
ओ गोडे म्हज्या काळजान म्हज्या जिवितान पेल्याचो मोग ना हें उणें आसा. हो खोंडारो पेल्या सवे हुस्को दाखोवन हो खोंडारो फोणकूल भरूंक जो हांव बावतीस आपयता. ओ गोडे म्हजे संबंद देवा थंय बरे नात. मागण्याक गोडे म्हज्या जिवितान गोडे स्वात ना. हेंय बी कोणकूल मागण्याक वेड सारून भरून जो हांव बावतीस आपयता. देखून पयले सुवातेर आमी विचार करपाक गरज कसलें फाळकें हांवें भरून काडपाक जाय. जेजूक घेवंक म्हज्या जिवितान कितें उणें आसा तें हांवें भरून काडपाक जाय. तें जण एकल्या मनशान आमी नियाळ करून पळोवपाक गरज. दुसरे सुवातेर जो हांव आमकां सांगता दर एक दोंगर आनी पर्वत मोडून उडोवपाक जाय. एवरी माउंटन मस्ट बी ब्रॉट लो. दोंगर कातरप म्हणल्यार कितें? जो हांव कितें सांगूंक सोदता दोंगर कातरप म्हळ्यार कितें सांगूंक सोदता, कसली तयारी करूंक सोदता सांगूंक सोदता. गोडे आमचे जिवितान गोडे गोरवाचे व्हडपणाचे दोंगर आसात. हे दोंगर कातरून जेजूक घेवंक मारूंक तयार कर म्हूण जो हांव सांगता. गोडे आमचे जिवितान राग दुस्मानकायेचे दोंगर आसात. हे दोंगर कातरून जेजूक आमच्या जिवितान घेवंक तयारी करूंक सांगता. ओ गोडे म्हज्या जिवितान वायट सुयेचो गोडे एक दोंगर आसा. हो दोंगर कापून जेजूक आमच्या जिवितान घेवंक तयारी करूंक सांगता. ओ म्हज्या जिवितान गोडे हे आपलेपण आहा. ओ सेल्फ रायचस एटिट्यूड आसा. हेंय बी कातरून काडून जेजूक आमच्या जिवितान घेवंक तयारी करूंक सांगता. देखून आयज दुसरे सुवातेर विचार करपाक गरज कसले दोंगर म्हज्या जिवितांत आसात ते जेजूक घेवंक आनी जेजूक अनुभवूंक म्हाका आडकोड जाता. तो दोंगर कातरूंक जाय म्हूण जो हांव बावतीस आमकां उगडास करता. आनी तिसरे आनी निमणे सुवातेर जो हांव बावतीस म्हणटा वांकडे तिकडे मारूंक नीट करात म्हणटा. क्रुकड पाथ must be made straight, must be straightened. वांकडे तिकडे वाटो आसात त्यो सारक्यो नीट करपाक जाय म्हणटा. वांकडे तिकडे वाटो आसात त्यो सारक्यो करप म्हणल्यार कितें आनी कशे भाशेन आमी करूंक येता. म्हजे गोडे वांकडे तिकडे संबंद आसात ते संबंद सारके जाग्यार घालूंक आमकां जो हांव बावतीस सांगता आनी हे तरेन जेजूच्या येण्याक तयार जावंक सांगता. गोडे म्हजे संबंद आवय बापाय थंय, म्हजे संबंद म्हज्या भुरग्यां थंय, म्हजे संबंद म्हज्या भावां भयणां थंय गोडे सारके नात. वांकडे तिकडे जाल्ले आसात ते सारके करून जेजूक घेवंक जो हांव बावतीस आमकां आपयता. ओ गोडे हांव वायट संबंदान जियेता. मे बी अनहोली रिलेशनशीप अपवित्र संबंदान गोडे आसा. हेंय बी एक वांकडे तिकडे ही बी वांकडी तिकड संबंद आसा तोय बी नीट करूंक वांकडे तिकडे आसा ते सोडूंक दिवंक आपयता. गोडे हांव वावराचे सुवातेर वांकडे तिकडे वस्तू कोत्ता. वावराचे सुवातेर प्रमाणीकपणान वावर करिना. लॉन्च घेवप दिवप गोडे फटोवप नागोवप हें आसा. हें वांकडे तिकडे आसा तें सोडून दिवंक आमकां आपयता. ओ गोडे हांवें वांकडे तिकडे करून गोडे लोकांची जमीन लोकांची वस्तू म्हज्यो केल्ल्यो आसात. हे वांकडे तिकडे वस्तू केल्ल्यो आसात त्यो सारक्यो निठायेर घालूंक जो हांव बावतीस आमकां आपयता. म्हज्या जिवितान कितें वांकडे तिकडे आसा तें हांवें नियाळ करूंक गरज. पाप साहेब आलेशांद्र अशें म्हणटालो, वॉट डज इट प्रॉफिट मी if Jesus is born 1,000 times in a crib but never in my heart. म्हाका कसलो फायदो आनी कसलो आदाव जेजू हजारांनी पावटी गोट्यान तर जल्माक आयलो पूण म्हज्या जिवितान म्हज्या काळजान जल्माक येना जाल्यार. आमी सगळीं ह्या वेळा आयच्या दिसा भक्तीपणान सान फ्रांसीस शावेराक मान दिवंक आमी आयल्यो आनी सान फ्रांसीस शावेराचे आमी तरणाटे पिरायेचे
जिविताचेर तर लॉक्स तर मारले जाल्यार ताच्याय जिवितान थोड्यो वस्तू वांकड्यो तिंकड्यो आसलेल्यो, ताच्याय जिवितान दोंगर आसलोले, ताच्याय जिवितान फाळक्यो आसलेल्यो. पूण जेन्ना इनास लॉयला ताचे वरवीं देवाचें उतर ताच्या कानार पडटा, आपल्या जिविताची चवकशी तो करता आनी जे दोंगर आसलोले ते दोंगर खातोरता. वांकडें तिंकडें जें कितें आसलोलें तें सारकें निटायेर घालता. कितें उणें आसलोलें ती फालकी तो आपल्या जिवितांतली भरून काडटा. जेजू आमकां सगल्यांक मेळूंक सोदता. जेजू सगल्यांक आपलो अनुभव आमकां दिवंक सोदता. कितें करपाक जाय तें जुआंव बावतिस्त आमकां दाखयता. फालकी जिवितांत कितें उणें आसा तें आमी भरून काडूंक जाय. दोंगर वायट जें आसा तें आमी जिवितांतलें काडूंक जाय. आनी तिसरे सुवातेर वांकडें तिंकडें आमच्या जिवितांत आसा तें सारकें करून जिवीत निटायेर हाडूंक जाय. हे मिसाचे भेटीन आमी वांटो घेतना बागियोन फ्रांसीस शावेराचे विनवणेन ही कृपा आमकां मागुया. देवान ती कृपा ताका दिली जिवीत बदलपाक. ही कृपा हे मिसाचे भेटेन वांटो घेतात ती आमकांय सगल्यांक फावो कर म्हूण ह्या क्रिस्त येण्याच्या काळांत आनी किरीत भाशेन हे मिसाचे भेटीन आमकां मागुया.